कालंगूट झेडपीचे आमचे नॉमिनेशन फायल करून येयल्ले आसा आनी आमी जेन्ना आमच्या गांवांत भोंवता तेन्ना आमकां एक भरपूर लोकांचो साथ मेळिल्लो आहा आनी वयता थंयसर आमकां लोक हेंच सांगता की आमकां हे फावटी BJP नाका, आमकां खंय तरी चेंज जाय आनी लोकांन आमकां अशें सांगून आमकां खूब सपोर्ट केल्लो आहा। हांव आमच्या कालंगूटच्या लोकांक, कालंगूट आरपोरा कांदोलीमच्या लोकांक विनंती करता की जाता तितले मोठे संख्येन तुमी आम आदमी पार्टयेक तुमचो वोट मातचो, कारण जे राज आतां चल्लेलें आसा तें आमी सगळे जाणा। तेका तूं आमच्यान कितलींशींच नांवां दिवपाक जाता, गुंडा राज म्हणपाक जाता, भ्रश्टाचार सरकार म्हणपाक जाता, खुबशीं नांवां दिवपाक जाता। हें तर आमी बदल करतले जाल्यार जण एकल्या वोटरान आपणें चिंतूंक जाय, बदल तुमच्या हातीन आसा, बदल पॉलिटिशियनाचे हातीन ना। जेन्ना तुमी बदल करतल्या तेन्ना सामकायलो बदल जातलो आनी जेन्ना हांव म्हणटा की आमकां बदल जाय, हो बदल आमकां 5 वर्सांचो आसतलो। सो जाता ते भाशेन आमी आम आदमी पार्टयेक आमचे कॅन्डिडेट कॅरल फर्नांडीस आसा, हाका सगळे तुमी वोट मारतले म्हणून हांव तुमचेर भरवशान पातयता। आयज हांव म्हापसा येयला हें नॉमिनेशन फायल करून आनी हांव ZP कालंगूट जावपाक रेडी आसा तुमच्या खातीर वावुरपा खातीर आनी म्हाका तुमचो सगळ्यांचो आरपोरा नागवा कालंगूट कांदोलीम शिकेरेन लोकांचो आनी तांच्या फॅमिलींचो सपोर्ट जाय म्हणून आनी सगळीं म्हज्या बरोबर आसतली म्हणून हांव तांकां मागता आनी तेंचेर विस्वास दवरता ह्या फावटी ती म्हाका सपोर्ट करतली म्हणून। सो तुमी पळयता आसतले की हांवें कॅप घालूंक ना, शॉल घालूंक ना, कित्याक आय एम नॉट ऑफिशियली अ मेंबर ऑफ आम आदमी पार्टी, पूण तुमी सगळे वळखतात म्हाका आनी म्हाजें नांव रोशन मतायस आनी हांव एक कानोयचो गांवचो आनी म्हाका खूब मोग म्हाजे गांवचो, कालंगूट आख्खे कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी वयल्यान गोंयचो खूब मोग। आनी तुमी पळयलां ऑलरेडी की हांव ग्राम सभेक जेन्ना मिटिंगी जाता हांव खूब झगडटा आनी हांव तर थिंगा पावना जाल्यार आमी खूब टिमींग खूब लोकांक आमी आदार दिवंक तांकां फुडें काडून आमी ग्राम सभा चलयल्ली आसा आनी आमी हें कित्याक करता, कित्याक आमकां बरेंपण जाय। आयज कितलें बरेंपण जालां पंचायतीक लागून थ्रू द ग्राम सभाज आनी हो जो भाग आसा ZP इलेक्ट जावपाचो, इट इज नॉट अबाउट MLA मिनिस्टर जावपाचें न्हू तें, पूण एक ZP कोण जो पंचायतीक आदार दिता पळय तसलो मनीस। आनी हेका लागून हांव आयज हांगा येयला एज अ विलेजर, एज अ पर्सन हू लव्स द पंचायत, एज अ पर्सन हू लव्स द विलेज। आनी आयज हांवें म्हाजो एक चॉयस करून, मुद्दम चॉयस करून, आय हॅव नॉट chosen Congress, I have not chosen RG, I have not chosen definitely not BJP, but I am here with my choice to support a very very good candidate whom I know personally for the past 10 to 12 years working at ground level.